सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं, तुमकां आयज दिवं आनी माई मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाचे भेटीन. आयची मिसाची भेट आमच्या सगळ्यांच्या इंतेसांवां पासत आमचे जण एकल्याचे इंतेसांव देवा मुखार दवरुया. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता सिंथिया वास ताचे पासत मागुया. तशेंच आयज आमचे फिरगोजीन एलिसिया गोम्स ह्या भुरग्याचो बावतीज जाता. सॅमसन गोम्स आनी वेल्सिना फेर्नांडीस हांची दू तांचेरूय आनी तांच्याय घराब्याचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. देवाक दिनवासुया ह्या देण्या पासत हे आमचे फिरगोजेक जें फावो जाता. तशेंच हेर सगळीं आमची मागणी भोव करून आमच्या देसा पासत आमची सृश्टी पासत आमच्या वडिलां पासत आनी आमच्या जण एकल्या पासत इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, सगळीं आमी आमच्या जिवितांत जायते पावटी अडचण्याक सांपडटा. असल्या वेळार संवसारांत आसलेले सगळे उपाय घेतल्या उपरांत आमी निमाणो देवाक उलो मारता. भावार्थान उलो मारल्यार देव आमकां पावता. पूण जायते पावटी आमच्या अडचण्या वेळार आमी देवाक उलो मारता तेन्ना आमच्या उल्याक जबाब दिवचे आदी देव आमच्या भावार्थाची परिक्षा व तपासणी करता. असल्या वेळार देवान केल्ल्या आमच्या भावार्थाचे तपासणेंत आमी जैतिवंत जावंक फावो. आमच्या भावार्थांत आमी तिरपण सांबाळूंक जाय. तेच बरोबर दर वर्सा ऑगस्टाचे 15 आमच्या देशांत स्वतंत्रायेचो दीस मनयता आनी त्या उपरांतलो आयतार इंडियेची पवित्र सभा निती आनी शांती खातीर भेटयता. नीत आनी शांती समाजाचे मुखेल खांबे जावन आसात. नीत आनी शांती ना तर समाज जखमी व घायल जाल्लो कसो दिसता. नीट आनी शांती ना जावन कितलो लोक अनीत आनी अत्याचार भोगतात. सायबा म्हाका पाव जावन आसा आयचो विशय. भावार्थान आपणाक उलो मारतल्यांक देव सदांच पावता. असल्याच भावार्थान आनी विस्वासान आमच्या देशाक नीत आनी शांती मागून आनी आमच्या आकांताच्या वेळार देवाचेरूच पातयेवन ताका उलो करूंक शिकूंक हे मिसाचे भेटेंत मागुया. निती आनी शांती खातीर भेटयलो आयतार. आमचो समाज जखमी जाल्लो आसा. न्हयच फकत मनशाकूळ पूण मनशाकुळा बरोबर ह्या की सृश्टी जखमी जाल्ली आसा. देवाक उलो मारता जाल्यार आमी जायते पावटी चुकल्यांव देखून मानून घेवन देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारुया. न्याय नीत राखात, प्रमाणीकपणान चलात. सोमिया जेजू फोटींगपण आदारतात तें पळोवन आनी अनितीचें रडणें आयकूनय जायते पावटी आमी दोळे आसून कुड्डीं आनी कान आसून भेरीं जाल्ले परी वागल्यांव. बोगोस आमकां सोमिया काकुतकोर. सोमिया काकुतकोर. देव आपलें मन कदींच बदलना. क्रिस्ता येसू, तुवें दिल्ली देणी तूं फाटी घेनाय. जांकां आपयल्यांत तांचे आपोवणें तूं फाटी काडिनाय. दर एक आपोवण्याचो माज म्हणल्यार तुका गवाय दिवंक. पूण जायते पावटी आमी दुसऱ्या वायट देखीची जाल्यांव. भोगोस आमकां क्रिस्ता काकुटकोर. क्रिस्ता काकुटकोर. भुरग्यांचें खाण काडून तें सुण्याच्या पेट्यांक उडोवचें म्हणल्यार सारकें न्हय. सोमिया जेजू, आमच्या आकांताच्या आनी अडचणीच्या वेळार जेन्ना देव आमच्या भावार्थाची तपासणी करता तेन्ना आमी देवाचेर भावार्थ आनी विस्वास दवरूंक चुकल्यांव. आमच्या मनान दुबाव रिगल्यात आनी आमचो भावार्थ उणो जाला. भोगोस आमकां सोमिया काकुतकोर. सोमिया काकुतकोर. सर्पदवेदार देव आमची काकूत करूं. आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावू. आमेन.
थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग करतल्यांक दिसो नासलोलीं वर्तीं देणीं तुवें तयार केलें. सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तूं परस अदीक आमी तुजो मोग करच्या. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी हे परी आमचे आशे वर्तीं तुवें भासयलोलीं देणीं आमकां फाव जावं. हें आमी मागता हांव आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्रात्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, नीत सांबाळात आनी प्रमाणीकपण चलात, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या आनी म्हजें प्रमाणीकपण उगडापें जातलें. सर्वेस्पराची सेवा करूंक, ताच्या नांवाचो मोग करूंक, ताची चाकरां जावंक, भक्तीन ताच्या पांयां पडटात त्या पोरक्या मनशांक मुणगे सातवो दीस बसचाय नासतना पालतात तितल्यांकूय आनी म्हज्या करारा प्रमाणे जियेतात तितल्यांकूय म्हज्या पवीत दोंगरार पावयतलो. हांव तांकां म्हज्या मागण्याच्या घरांत संतोसायतलो. तांचे होम आनी योद्न म्हजे वेदीर मानून घेतलो, कित्याक म्हज्या घराक सगळ्या पळजांक मागण्याचे गौर म्हूण ओळखतली. देवाचें उतर हें आमचो जबाब. राष्ट्रा तुका वाकाणू देवा, सगळीं राष्ट्रा तुका वाकाणू. पोतून मोडया. राष्ट्रा तुका वाकाणू देवा, सगळीं राष्ट्रा तुका वाकाणू. कृपा कोर देवा, तुजो आशीर्वाद आमचेर पडून दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कोर. हे पोरी मुनीस प्रितुमेर तुज्यो वाटो ओळखतले. तूं एकलोच सोडवणार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटले. जबाब. राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. राष्ट्रां मुरगोटू संतोशाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं न्याय परमणें जोडटी कोत्ताय, नीती परमणें
कोताय फोर्सांची मनसुबी पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलोयताय जबाब राष्ट्रा तुका वाकानु देवा सोगली राष्ट्रा तुका वाकानु देवा सोगली राष्ट्रा तुका वाकानु देव आमकां आपलो आशीर्वाद दिवं आनी सोगली प्रथम ताच्या पांयां पडू जबाब राष्ट्रा तुका वाकानु देवा सोगली राष्ट्रा तुका वाकानु भागिवन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचो भावा भयणीनो तुमकां विदेशांक सांगता हांव विदेशांचो धर्मदूत आनी म्हज्या मोन्यारपणाचो मान हांव राखतां पूण हातूंत म्हजो हेतू असो की म्हज्या रक्ताच्या भावा भयणीक तुमची देख घेवचे आशेन भरची आनी हे तरेन तांतले थोड्यांक तरी सोडवून मेलोशी करची तांकां बारायल्ल्या फाराक संवसाराक बोगसोणें फावो जालें म्हणटच तांकां भितर काडूंक कितें घडटलें जाणात मेलेल्यांचें पुनर्जिवनपणूच म्हणू येता आपणें दिल्लें देणे विशीं तशेंच आपणें केलेल्या आपोवण्या विशीं देवाचें मन बदलना तुमी एका काळार देवाची खुशी पाळिनासलेत पूण आतां तांणी ताचें आयकूंक ना देखून तुमकां ताची काकूत मेळ्ळी तशेंच ताचें आतां आयकना ती तुमकां काकूत मेळ्ळ्या ती पळोवन आपुणूय काकूत जोडूंक पावतली समेस्ताची दया करचे खातीर देवान समेस्तांक आपल्या आज्ञाचेर आड वसूंक निर्मिलें देवाचें उतर हे देवाचे उद्गार जेजू स्वर्गा राजाचे सुवर्तमान पळगडटालो आनी लोकां मदें सगळ्या जिनसांचो पिडा रोग बरो करतालो सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो माते वापर म्हणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजू थंयचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदनाच्या प्रांतान खोडसरून गेलो आनी कानांची एक बायल त्या प्रांतांतली येवन अशी बोब मारूंक लागली सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कोर म्हजे दुवेक देंवचार जबर पिडापीड दिता पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना आनी लागीं येवन शीस ताचे कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागलें तिका तो उपकार कोर आनी धाड ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता पूण ताणें परती पाडून म्हणलें म्हाका फकत इज्रायल घराण्याच्या सांडलेल्या शेळयां सरी धाडला तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सरपटली तिणें मागलें सायबा म्हाका पाव ताणें अशी जाप दिली घरच्या भुरग्यांचें खाण काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय तिणें म्हणलें खरें सायबा पूण आपल्या दोनयाच्या मेजा वेले धोरणीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटेही खातात तेन्ना परती पाडून जेजून तिका म्हणलें आगे व्हड तुजो भावार्थ तुका जाय तशें जावं
आनी तिची धू तेच घडयेर बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचे शुभर्त महाने नीती आनी शांती खातीर भेटयलो आयज आयतार. कालच्या दिसा भाव भयणीनो आमी आमच्या देशाचे स्वतंत्रतायेचो दीस आनी आमचे सायबीन मायच्या स्वर्गावरणाची परब मनयल्या. आनी काल आमी जायत्यांनी आमच्या भारताच्या तिरंग्याक आमचो सलाम मारला. थोड्या जाणांनी कालच्या दिसाक भारताच्या झेंड्याक सलाम मारूंक ना. जे सदां वर्साच्या वर्साक मारताले कालच्या दिसाक थोड्यांनी प्रोटेस्ट केलो आमच्या गोंयांत. आनी गोंयभर जरूय एके वाटेन पावस पडटा, दुसरे वाटेन ही महामारी चालू आसा, भायर सरोंक आडकोडी आसा, तरी आसतना आमचे मदले जायते जाण रस्त्यांचेर कालच्या दिसाक दिसती पडले, रानान दिसती पडले, मोल्यांच्या रानान. तशींच ल्हान भुरगीं पासून रस्त्यार कालच्या दिसाक दिसती पडली इंडपेंडन्स डे मनयता आसतना. तातूंतली एक वस जी म्हज्या दोळ्यान गेली, एके भाशेन काळीज जिल्ल्याशें जोडूय जालें ह्या भुरग्यांक पळोवन. ह्या भुरग्यांचें हें मागणें आनी हें भुरगीं जे भाशेन आपलो उद्गार प्रोटेस्ट कसो कालच्या दिसाक इंडपेंडन्स डेयाक जेन्ना हीं भुरगीं घडये इस्कॉलान आसपाक जाय आसलीं रस्त्याचेर पावतात तें पळोवन म्हाका जाल्यार मातशें दूख शी भोगली. तुमकांय भोगतली, पळयात हो व्हिडियो तांचो कालच्या दिसाक कशे भाशेन हीं भुरगीं रस्त्यार आयल्यांत तीं. Children of Mole, it's time to fight. We the children want to raise our voices. We the children need you to hear us. Enough is enough, it's time to make some choices. A rainmaker and a highway there, a national park, a big park. There's a base here and a place there. Is this our share? Look at the chart. People and animals alike will lose their homes. Our air and water will get polluted. Dudhsagar waterfall will get deserted. This cannot be disputed. We will stop at nothing to protect our forest. Our home to wild animals. Our source of natural resources. The clean air and pure water cannot be overlooked any longer. We went to MLAs and asked them to represent us. We gave them our concerns and our questions. They gave us their word that they would fight for our generations. The assembly on the 27th of July came and went. It only lasted a few hours. There was no talk about Molem or the tree project. Our voices and representation went unchecked. What do we do now? Give up? No. We are here to stay and fight. We are here to do what is right. We are the children of tomorrow. We are the generation that has to live. In a state with pollution and environmental degradation approved in the name of development. Our masks may cover our faces, but our voices cannot be silenced. We won't just sit and watch as the heart of Molem is damaged. Where does this stop? We have questions and we demand answers. Our future electric! Please join us! Can you join us? भाव भयणीनो, ही एक झलक क्रांती सुरू जाता जाली. आनी भुरगीं जरी तर रस्त्यार पावल्यांत आनी भुरगीं जरी तर आयज हे भाशेन म्हणटा वी आर हियर टू स्टँड एन फायट, भुरग्यांनी फायट करपाक जाय आयज. वी आर द चिल्ड्रन ऑफ टुमोरो, आमी आमच्या फुडार राखूंक हांगासर आयल्यात.
भुरग्यांनी आपलो फुडार राखूंक आयज रस्त्यार येवपाक जाय. असली पाळी जरी तर आयज आमचेर आयिल्ली आसा जाल्यार आमची नीत आनी शांती खंय पावला हें सेरमावान हांवें सांगपाची गरज ना. हें आमकां जण एकल्याक समजतलें, आवय बापायक समजतलें, वडिलांक समजतलें, राजकारबारी आसा तांकां समजतलें, फकत तकली आसा जाल्यार, ना जाल्यार समजपाचें ना. भाव भयणीनो, नीत आनी शांती पासो तो आयज आयतार मनयता आसतना आयचीं वाचपां आमचे मुखार हें सगळें सरळपणी दवरता. आयचें पयलें वाचप इजायस प्रवादेच्या पुस्तकांतलें, आनी इजायस प्रवादेच्या पुस्तकांत आयज हें वाचप सुरू जाता आसतनाच नीत सांबाळात, प्रमाणीकपणान चलात, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या. ह्या उतरांनी आमकां हें वाचप सुरू जालां. नीत आनी शांती आमचे मदीं आयज आसा काय ना हें आमकां सगळ्यांक दिश्टी पडटा. आनी ही नीत आनी शांती विबाळ्ळ्या ती कित्याक विबाळ्ळ्या? नीत आनी शांती विबाळ्ळ्या कित्याक जो मोग आमी जो मोग आमकां देवान दिला आनी जो मोग आमी देवा सवे आनी पेल्या सवे आनी सृश्टी सवे दाखोवंक जाय तो दाखोवपाचो खंय तरी बंद जाला. देखूनच हें निसणटोन जेन्ना भितर सरलां हे नितीक आयज मनीस आशेता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान भागून पावलो रोमकारांक चीट बरोवन उगडास करता, हांव विदेशां पासत धर्मदूत. आनी आपलो हेतूय सांगता उक्तेपणी, कित्याक हांव हो भावार्थ घेवन विदेशां सवे पावलां. कित्याक जी पर्जा विचून काडलोली जुदेव पर्जा तांणी तें मानून घेवंक ना वो खंय तरी ते चुकल्यात. आनी ह्या पासत हांव आयलां विदेशांशी, विदेशांची काळजां जेन्ना हें मानून घेतलें देवाचें उतर. तुमचे वरवीं, तुमचे देखी वरवीं जे जुदेव आसात जाणी मानून घेवंक ना तांचें परिवर्तन जावंक, तांणी आपलें मन बदलूंक, तांणी देवाची ही देणी मानून घेवंक. आनी इतलें पासून ताणें म्हणलां हें जातलें एक पुनर्जिवनपण कशें. कित्याक जेन्ना ह्या जुदेवांनी ह्या जेजूक देवाच्या पुताक नाकारला तेन्ना ताणी मरण मागून घेतलां. आनी जरी तर ताणें आपलें मन बदल्लें जाल्यार ह्या मरणांतलें तांकां पुनर्जिवनपण फावो जातलें. भाव भयणीनो, आमकां लागता काय हें दुबाविरेत आमकां सगळ्यांक नीत शांती सांबाळूंक देव आपयता. आनी सगळीं देणी आमकां दिता, एक पोरजा कशी आमकां घडून हाडटा. आनी ह्याच पासत देवान आमचे लागीं करार केला आनी कराराच्यो खुणां कश्यो ह्यो वेगवेगळीं देणी आमकां दिल्यात. तातूंतलें एक देणें म्हणल्यार आमची ही सृश्टी. हे सृश्टींतल्यान देव आपलो मोग आमकां वांटीत आसा. आमचो पाप सायब पासून आमकां उगडास करता आपल्या दाखल्यान लावदा तो सी हातून. ही दर एक वस जी आसा ती देवाच्या मोगाची आमकां दाना. जाल्यार अनीत भितर सरलेली आसा. कित्याक आमी ही देवाची देणी मानून घेवंक ना. थोडे जाण सगळें आपणाकूच, हें म्हजेंच, म्हजे लागीं दुडू आसात, म्हजे लागीं पदवी आसा, म्हजे लागीं राजकारबारी आसात, हें सगळें आपल्या हातान एके भाशेन मुठीन दवरून सगळ्यांक उरल्या तांकां चिड्डूंक कडेन एक प्रयत्न चल्लेलो आसा. नितीक पोरजा उलो मारताली कित्याक त्या काळार असली ओनीत चलताली. तेन्ना हे गरीब मनीस आसात जे समाजाचे देगेक आसात तांकां आनीकूय चिड्डिताले. तातूंत आसले ह्यो विधवा, तातूंत आसले अनाथ, तातूंत आसलीं जीं गरीब आसात तीं. आनी तीं देवाक उलो मारतात. कित्याक जांचे लागीं दुडू आसात, जांचे लागीं पदवी आसा, तांचेर आड तांच्यान झुजूंक जायनासलें. आनी देखूनच निमणें देवा मुखार. जाल्यार देवा मुखार आयज आमी उलो मारता. आयज आमकांय ह्या भावार्थाची गरज आसा. आमचे मदीं आयज जायते जाण म्हणटात हाचे पयलीं कितल्यो क्रांती केल्यो, कितें जालां, नायलॉन 66, मेटा स्ट्रिप्स, कोंकण रेल्वे, हाचेर आमच्या पाद्रींनी पासून मार खालो. जायते जाणांक भणकणीन घाले, कितें जालां, रेल्वे येवंक ना, मेटा स्ट्रिप्साच्यो केसीस चलता त्यो आजून पासून चालू ना, कित्याक आमकां त्रासान, कितें फायदो जातलो तुमकां, मातशें ओगी रावात. हीं उतरां सांगून थोडे बोंद करपाक मुखार पासून सरलेले आसात. भाव भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नदर मारीत जाल्यार आयचें शुभ वर्तमान हीच आमची परिस्थिती आमचे मुखार दवरता. ही विधवा कानांची ती येवन जेजू लागीन मागता,
तिका प्रश्न पडला. तिचो प्रश्न, तिची धू बरी ना. धुवेक देंवचार जुबोर पिडापीट दिता हो पडलो प्रश्न. आनी धुवेक जेन्ना हो देंवचार पिडापीट दिता तेन्ना दुबावरेंत एक आवय कशी वो घरची कशी हे धुवे पासत कितेंच करिनासतना ती रावंक ना. जायत्या दोतोराशी घडी गेल्यान, जायत्या गुरुजी सोवे घडी गेल्यान, घडी जायतें मागलांय बीन देवा लागीन, सायबा म्हाका पाव म्हूण, पूण आजून पासून कांयच जायना. त्या वेळार ती जेजूशी आयल्या. म्हणटच प्रोसेस व्हडलो आसा, एक धपक्यान कांयच जावंक ना. तातूंत भितर जेन्ना जेजूशी आयल्या, जेजू विशीं जायतें तिणें आयकल्लेंच आसतलें की जेजू रोखडोच बरो करता, ताच्या अंगोस्त्राचे देगेक पासून हात लायत जाल्यार बरो जाता. आनी ही बाबडी येवन ताचे फाटल्यान भोंवता कांयच जायना. देवाचेर जायते फावटी आमी शीण करता, देव आमचे आयकोच ना. आमी कितली मागणी केली, आतां ही महामारी पासून सुरू जाल्ल्यार आतां 5-6 म्हयने जायत आयले, कांयच जायना. आमी सदांच मागतात देवा कडेन, फकत मागतात, दर दिसाक मागणें करतात, मिसान मागणें करतात, मिसाच्या उपरांत मागणें करतात, आमच्या घरांत मागणें करतात, कांयच जायना. आजून पासून मागता हांव आमी, वासीन दी वासीन दी येयच ना. भाव भयणीनो, मागणें म्हणटात तें स्विच न्हय, फॅन पेटयलो फॅन घुंवता ते भाशेन न्हय. पूण ह्या मागण्यान थिराय जी आसा ती भोव गरजेची म्हूण आमकां आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू दाखयता. ही विधवा पयली ताचे फाटल्यान गेली, जेजून किकोन केली, कॅरलेस इग्नोर केली, जेजून आयकोंकूच येनासल्या भाशेन. देव आनी हे भाशेन करता, परिक्षा चलताली तिची. तरूय तिणें आवाज काडल्या उपरांत तिचे पासत जेजूचे शीस खुद वचून जेजूक सांगतात, कर तिचे पासत हो उपकार, दी ताका, दी तिका ती कितें मागतात ती. ती आमच्या फाटल्यान बोब मारीत येता. सरकार आमचे सांत भोगत आसात, आमचे मोदले ते, आनी तेय दुबाव विरयत आमचे पासत माग म्हूण आमी तांचे लागीन विनयता. जुजेवाजाक उलो मारता, सांत फ्रांसिशाक शावेराक उलो मारता, हेर सगळे सांत भोगत आसात, तांचे विनवणेन आमी देवा लागीन मागता. देव आयकोच ना असो दिसता. आनी जेन्ना ताणें मागलें तेन्ना जेजून वयल्यान उरफाटी आनी सांगलें, म्हाका इज्रायलाच्या घराण्या सांडलोल्या शेळ्या सरशीं धाडला. आनी इतल्यान जेजू बंद करिना. जेन्ना ती आनीकूय मागता तेन्ना जे भाशेन कानांच्या लोकांक जुदेव लोक सुणी म्हणटाले, आनी सुणें म्हणप म्हणल्यार एक अपमानाचें उतर. आनी कानांचो लोक एके भाशेन हें उतर जेन्ना जुदेव तांकां म्हणटाले तेन्ना आनीकूय बेजार जातले. तांचे मदें ही दुस्मानकाय जी आसा ती आनीक वाडटाली. आनी हें जाणा जावनूय जेजू ह्या सुण्याची खबर करता. घरच्या भुरग्यांचें काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय, अपमानाचें उतर. म्हणटच मागणें करूंक वेता तेन्ना अपमानूय पडटात. पूण थिराय हे विधवेची, आनी हे थिरायेन खालतिकाय, आनी हेच खालतिकायेन ती म्हणूंक पावली, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयांच्या मेजा वेले धोरणीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटे खातात. आयज जे कोण एक्टिविस्ट बेकार आहा ते, कांय काम ना तांकां. ओ थोडे एक्टिविस्ट म्हणटा ते भायले हांगासरले कोण न्हू, आमचो चीफ मिनिस्टर उलयता, आमचो एनवायरमेंट मिनिस्टर उलयता, की हे जे प्रोटेस्ट चलता ते हांगासरले न्हू, भायर तावन कोण तरी करता. म्हणटच हे सगळे पिशे आनी तेच शाणे आयज घडये ही पद्दत दिसती पडटा. जाल्यार असल्या वेळार अपमान जायतो केल्लो आसा. जी पोरजां, जीं भुरगीं, जीं तरणाटीं, जीं वाडलोलीं, जे शिकलले सायंटिस्ट आसात, ते जेन्ना आपलो रिपोर्ट दिता तांकां जायतीं उतरां म्हणलोलीं आसात. आनी उरफाटें जायतें शिकयतात. फाटीं मिडिया हावस जे आसले तांकां एक उलो मारलो, पॉलिटिकल पार्टी आसा ताच्या नांवान तांचो एक चिटणीस उलो मारता, शो द मोले प्रोजेक्ट्स इन पॉझिटीव लायट इन मिडिया. म्हणटच मिडियान तुमी नॅगेटीव आसा ते बरयनाकात ह्या प्रोजेक्टा विशीं, पॉझिटीव बरयात की हे प्रोजेक्ट आसात ते तुमच्या फुडारा पासत, फॉर द गूड ऑफ युअर फ्युचर. म्हणटच फोटोवप पासून आयज सारकें एकदम नेटान चल्लेलें आसा. जाल्यार भाव भयणीनो, हें करता आसतना जे कोण शिकलले आसात, रिसर्च करतात, आपले रिपोर्ट दितात, तांकांय हो अपमान. जशें म्हणलेल्या भाशेन ही सुणी, ते म्हणटा तें कांयच न्हू. ह्या वेळार एक वस्त आमकां घडूं येता, पुरो इतलेंच, आनीक सोसूंक जायना. भुरगीं जीं आयिल्लीं आसात
मुखार सरतात आयज तांकां एक डिस्करेजमेंट जावपाक शकता, तरणाट्यांक अपमान जावपाक शकता, जे एक्टिविस्ट आपणाचें सगळें सोडून आपणा पासत न्हय पूण आमच्या गोंयचे पासत जे मुखार सरल्यात तांकां आनीक आनीक मुखार वचोंक नाका दिसपाक शकता. त्या भितर दुस्मानकायो घालपाक फुटी घालपाक जायते प्रयत्न चल्लेले आसात. आनी हें सगळें आमचे मुखार आसतना जाल्यार ये अस्तोरी भाशेन आमी ही थिराय सांबाळपाक गरज. आनी तेन्ना घडये आमी हें गीत म्हणूंक जाता, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दीन, वी शाल ओवरकम. आनी हें जरी तर आमी ओवरकम करतले, हांव कामयाब जातले, हांव आमी जैतिवंत जातले, हांव जाल्यार ये अस्तोरे भाशेन हो भावार्थ थीर बाबार्थ जो आमी आलोंक तयार ना, देवाचेर विस्वास दवरून आमी मुखार सरता. कित्याक देव आमचो ताळो आयकता, आनी देव आमचो ताळो आयकता तेन्ना ताचे मुखार आनी कांयच चलना. तर हें करूंक भाव भयणींनो आमी नीत आनी शांती पासत वावुरता आसतना आमकांय जण एकल्याक प्रश्न, जशें आयच्या दुसऱ्या वाचपान भागून पावलून ह्या रोमकारांक बरोवन उगडास केला, चूक त्या जुदेवांची, कित्याक तांणी आपणाक आयलोलो तो सडवंडार मानून घेवंक ना. आयज घडये आमकांय म्हणूंक जाता चूक आमची, कित्याक इतलो तेंप आमी तोंड बंद करून ओग्गी आसात, आमचे विचून काडलेले प्रतिनिधी आसात ते चोरून खातात, नागयतात, फटयतात, आमी तरीय पूण ओग्गी आसात. आनी परतून जेन्ना एलिसांवां येतात तांचे पयशे घेवन आमी तांकांच वोट मारून तांकांच परतून पावयतात, चूक आमची. आनी ह्या पासत आमच्या हातांतलें हें सगळें काडून घेतलां. आनी आमकां लिसांव शिकोवपाक घडये हें सगळें, जशें भाग्योन पावलू ह्या रोमकारांक विदेशांक उलो मारतात, तुमी जेन्ना मानून घेतले तेन्ना तुमचे वरवीं ही बदल हो बदल तांचे मदें येतलो, पुनर्जिवन पण तांकां येतलें. म्हाका दिसता ही घडी आमचे वेली गेली. आतां आमी दोळे उकटे जाल्यात, आतां आमकां खबर आसा, आमकां काबार करूंक पावल्यात, आमचो निमाणो वेळ पावलो, गोंय काबार जावपाचें जालें, हें सगळें जाणा तेन्ना देवाचें उतर आमकां आयज नव्यान उलो मारता. बाराबर उठात, नीत सांबाळात, प्रमाणीकपणान चलात, आनी जरी तर आमी हें करिना जाल्यार फोंडान वचून न्हिदात. जाल्यार भाव भयणीनो आमकां फोंडान वचूंक नाका, आमकां जिवीत जिवंक जाय, आमच्या भुरग्यांचो फुडार आमकां सांबाळूंक जाय, आनी जीं देणी देवान आमकां दिल्लीं आसात तीं देणी घेवन आमकां स्वर्गीच्या राज्यान देवाच्या मर्यान देवाक तोंडान तोंडान पळोवपाक जाय. तर हें करता आसतना जे कोण चुकलोले आसात तांकां बोक्सणें मागुया, जे कोण आपलें मन बदलूंक सोदिना, जे पयशांचे आटेन वो जो दबाव घेवन आसात तांकां ह्या वायटांतले निवारबो करून, आमचे पॉलिटिकल लिडर्स आसात ते, आमी विचून काडलेले MLA आसात ते, मिनिस्टर जाल्ले आसात ते, उरलोले कडेन तोंडां उगडटात आनी आतां सायलंट मोडाचेर आसात ते, तांचीं मनां उगड म्हूण मागुया. आनी जितले जाण मुखार सरल्यात ही नीत सांबाळूंक, शांती सांबाळूंक, तांकां एकवटान सांबाळ. जशें कालच्या दिसाक गोंयचो एकवट म्हणून सगळे जे आख्खे गोंयचे जमे आसात ते बाराबर आयले, आनीकूय कडेन उरल्यात येवपाचे, जाल्यार आमी सगळ्यांनी बाराबर येवन हें देवाचें राज स्थापूंक आमकां कृपा मागुया. सगळीं उबी रावया. आमचो थीर भावार्थ देवाचेर आसा तो आमी ह्या वेळार सगळीं उच्चारुया. सत्मंता देवा, सुर पदवीधार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुजणारा आनी जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या, तो पवित्रात्म्या वरवीं गर्भ संभवलो, आंकवान मरिकान जल्मलो, पोंच पेदकाल ताणें कश्ट सोसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान लो जिवन जालो, स्वर्गार चोडलो, सर्पदार देव बापाच्या उसव्याक बसला, तुवें तांचे मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत्मंता पवित्रात्म्या, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्ताचो एकार, आत्म्याचे भक्षणे, गुडीचे जीवन कोण, सासणाचे जिवीत, आमेन. आमची थोडीशी मागणी आमी भावार्थान देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपलें गवळीक म्हणयारपण चलयतना सगळ्या धर्माच्या, जातींच्या, देशांच्या आनी भाशेच्या लोकांची मोगान सेवा करूंक
तांका जेजू सारकेले काळीज मागुया। दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची माफी आमची आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी धर्माचो जातीचो व कसलेच तरेचो भेदभाव नासताना दर एका नागरिकाच्या उदरगती खातीर वावरूंक आनी फावो ते उपाय घेवंक देवा लागीं मागुया। दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची माफी आमचो समाज कसलोच भेदभाव नासलेलो करूंक सगळ्या मनशांच्या एकचारा खातीर आमी वावरूंक देवा लागीं मागुया। दया बापा तुझ्या भुरग्याची मागिया आमची फाटल्या कांय म्हयन्यांनी कोविड-19 रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबोलाय भितर सरल्या। लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टावता आनी 7 लाख अदीक लोक मेला। ह्या नव्या रोगाक वेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक सोसणीकाय आनी गोठाय पिडेंत कश्टावतल्यांक वेगीनच पिकवणी आनी मेलोल्यांक शासनाचे सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया। दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची माफी आमची ह्या गेल्ल्या थोड्या दिसांनी गोंयचे सैमीक भांडाराचेर भोव करून वेस्टर्न गार्ड्स हाचो भाग मोले आसलेल्या रानावणाचेर झाडां पेडां आनी सावजांचेर आमच्यो नदी व न्हंयाचेर उद्योगपतींनी सरकाराचो पाळो घेवन आक्रमण केलां ती दिश्टी पडटा। गोंयची प्रजा जागृत जावन आवाज उबारता तो सरकारार बेऱ्या कारणार घेनासतना सृश्टी राखूंक देवा लागीं मागुया। दया बापा तुझ्या भुरग्याची माफी आमची आमची जण एकल्याची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया। आमच्या गोंयचे दिओसिजीन काउन्सिल फॉर सोशल जस्टीस एंड पीस कारितास एकेरीत भशेन सद्या नीती वाटेन आपली पावलां मारतात ती आनिकूय मारूंक तांकां घटाय आनी बळ दी म्हूण तांचेय पासत मागुया। दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची मंगळ बापा भावार्थान आनी थीरपणान केल्ली मागणी तूं सदांच आयकताय आनी आमकां पावताय। आमची मागणी आयकून घे एकचारान जिवंक आमकां फावो कर आनी सगळ्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन। भेटून वेळार कित घेवया C20 पेज नंबर 36 C20 तुझी पूजा करशील
somos cargados de las feridas. Dispone soy, tornar a mí. Perdoe también, hoy de tu día. Ponga al papá, doy a lo rey. Y me coní, maron tu me. Y me coní. म्हज्या बाबा भयणीन हुवें म्हजें तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मनीक रितीच्या बापा आमचें हें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजे आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वता. तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. आमची काळ जाव बारुया. आमी ती सर्वेस्पोराय उबाता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्विदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळ्यान सर्वतायेन जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगलें तुवें रचलाय. वेळ काळ सगलें तुवेंच थारायलाय. पूण मनशाक तुज्याच सारक्याचो रचलोय आनी आख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातान अधिकार घालोय. आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं तुजे जाणवायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विजमितां वाखाणूंक तुजे रचनेचो तुवें मनशाक कारबारी नेमलोय. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलबार तुका मान भोवमान दिता. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. बापा खरस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कालच घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची खाल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
बाबार्था छो गुटपुर गोटुया सोमिया जीसु आमी ओडो काता आनी एगा जिते पियता इते पावनी तू मोई बवाने सु आमी तुझे मरो बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो हुंडो आणि सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमास समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखां मळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाची माय सांगा ती तिच्या पोती भाग्योन जुझे भाग्योन धर्मदत्ता भाग्योन जुझे वाज आनी भाग्योन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बाबा सोरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना ओनीत सगळ्याक शिंपडल्या शांती बिगडल्या आनी महामारी आमचेर आयलोली आसा तेन्ना आमी देवा लागीन मागीत आसा आमची परिक्षा जाताच हें जाणा जावन ह्या मागण्यांत आमी थिराय सांबाळूंक आमकां करपाक मागुया आनी तेच थिरायेन बाबार्थान बापाक सगळीं उलो मारुया आमच्या बाबा सरीच्छा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपडलो गिरास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे तशी आमची पात्रां बगस आनी आमकां ताणें पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुठय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदत्तांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोमियाची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसो एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाची शिळी सांसारचे पाप काटेरी आमची काकूट कर देवाची शिळी सांसारचे पाप काटेरी आमची काकूट कर देवाची शिळी सांसारचे पाप काटेरी आमकां शांती दी ही देवाची शिळी संसाराचे पाप काडटा ती शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ते आमी सगळीं सुभागी आत्मीक कुमण्या खातीर मागणें मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तूवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंग
गोयता हा तुका बी गोयता आनी आकोच आनी आकोच तुका एक वट्टा तुका एक वट्टा तुजे कोडसून केदीच वेगळो जाव केदीच वेगळो जाव म्हाका दिव नाका म्हाका दिव नाका आमेन आमेन कुमने हांवें डार्कीत घेवया W14 पेज नंबर 270 W14 जीवितांतले वादोळ मारता वादोळ मारता तेन्ना मोजा आदाराक पाव आदाराक पाव दर्या होडे आदालोता तेंचे संसार म्हाका रोयता तेन्ना मोजा आदाराक पाव आदाराक पाव जेन्ना कोस्तू मोजेर येता मोजेर येता तेन्ना तेन्ना मोजा आदाराक पाव आदाराक पाव एकूण मोजेर पडाय मारता आनी मोजी शक्ती देंवता तेन्ना मोजा आदाराक पाव आदाराक पाव मोजा माथ्या गुन्यांव पोडटा गुन्यांव पोडटा तेन्ना तेन्ना मोजा आदाराक पाव आदाराक पाव मोजे प्रयोग निर्फोळ जाता मोजे इश्मित्र म्हाका सोडटा तेन्ना मोजा आदाराक पाव आदाराक पाव सर्वेस्पराच्या काळजान मेळटा काटलूत आनी तारण दिवपी भरपूर मोग प्रार्थुया कोनवाळ्या बापा ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा संवसारांत ताचो रुपकार घेवन स्वर्गार ताचीं भागीदारां आमी जावंक पावूं हें आमी खालतेपणी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन विसवो आयतार आयज आनी ह्या विसव्या सातोळ्यान आमी भितर सरता आसतना चुत्राय दवरची आमची मिसां सदांचे भाशेन सकाळीं 7 लायव्ह स्ट्रीम जातली एक ल्हानसो बदल केल्लो आसा आमी सांजेर आमचें पवित्र वर पवित्र संस्काराक बजोवण सोमार बुधवार आनी शुक्रार करताले तो मातसो बदल्ला आनीक मंगळार ब्रेस्तार आनी सोनवार केला ह्या सुमानान आमी मंगळारा दीस ब्रेस्तारा दीस आनी सोनवारा दीस पवित्र संस्काराची बजोवण करतले तातूंत तुमी वांटो घेवचो भाव भयणीनो जशें आयज आमी नियाळ्ळां आमच्या गोंयांत आजून पासून जायत्यो वस्तू थाऱ्यार घालपाच्यो आसा आनी ह्यो थाऱ्यार घालपाक आमची जण एकल्याची गरज आसा तुजो फुडार तुवें राखपाक जाय आनी कोण राखचो ना भुरग्यांचो फुडार भुरग्यांनी राखपाक जाय जाल्यार खेरीत भाशेन आमी घडये आयज प्रोटेस्ट मारपाक गरज ना वो आमी आयज रस्त्यांचेर उडयो मारपाक आमकां घडये मेळच्यो ना पूण ल्हान ल्हान वस्तू ज्यो आमी करूंक जाता त्यो म्हणल्यार आमची एक चीट बरोवन एक ईमेल धाडून वो करून आमचे MLA जे आसा जण एकल्यान आपल्या MLA आयज विचारपाक जाय हे जे प्रकल्प आयल्यात ताचे विशीं तूं कितें म्हणटा तुजें मत कितें डबल ट्रॅकिंग आसा कोल ट्रान्सपोर्टेशन आसा मागीर एक्सटेंशन ऑफ हायवे आसा मोलें जीं झाडां कातरपाचीं आसा ताचे विशीं तुजें मत कितें आनी तुजें मत कितें तें तुवें तुज्या MLA सांगपाची गरज आसा
जाल्यार जाता ते भशेन आमी तांकां चिट्यो बरोवन सांगपाक जाय आयज, ना जाल्यार तांचे कान आयज भेरे जाल्ले आसात. वो उरफाटेंच जें कितें लोकांक नाका तें आयज आमचे MLA आनी आयज आमचे मंत्री उलोवपाक लागल्यात आमच्या नांवान न्हू, पूण आपणाच्या आनी जे उद्योगपती आसा तांच्या नांवान. जरी तर ते कितें उलयतात ते तुजेंच, तुवें तेंच म्हणूंक सोदता जाल्यार ओगी राव, कांयच करपाक नाका. पूण ते जे कितें उलयता ते तुजें न्हू जाल्यार तुजें मत तुज्या MLA बरोवन सांग, तुज्या पंचायतीक तें बरोवन सांग. तेन्नाच आमच्यान म्हणूंक जाता आमी आमचें तोंड उगडलां आनी आमी आमचें मन उक्तें केलां. जरी तर मन उक्तें करना जाल्यार फाल्यां कोळशान भितर आमी घडये आसतल्या. वो फाल्यां जेन्ना आमचेर मरण येतलें आनी आमचीं भुरगीं आमकां घडये आमच्या मरणाचे बाजेर विचारीत, पांय मांय कितें करून दवरलां तुवें म्हाका, फकत बँक बूक, जीं दुयेंसां आयिल्लीं आसात तांचेर झूज मांडपाक, दोतोरांक खावपाक बँक अकावंट करून दवरल्यात, हीं भुरगीं विचारतलीं फाल्यां. तर हें विचारलेलें नाका, पूण तांचे बरोबर तुमकां फुडार जिवंक जाय जाल्यार आयज जरी तर आमी पावलां मारनात, आयज जरी तर आमी आमचो ताळो उबारनात जाल्यार असले दीस आमचेर येतले. ह्या पासत जें कितें आमकां बरें न्हू, जें बो करून आमच्या गोंयच्या सैमाक बरें न्हू आनी जें आमचें निसणटन करता तें आमकां नाका म्हूण आमी सांगत रावया. जे भशेन आयज देवाच्या उतरान आमी आयकलां, सांगत राव, थिराय सांबाळ, पर्सिस्टन्स, आनी तातूंतल्यान आमचें जैत जातलें. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं, तुमचे सव्या आसूं. सर्पद्वेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. शेवटाक गीत घेवया, F13 पेज नंबर 91, F13. खुशा सोदा सामी खुशा, खुशा खुशा दादू सामी राशे, खुशा मोगा जीवित कुसबोर कुशा बाबोयना जीवित कुणे हमची काजा कुशे नाडा मी तो लावने ओरे रुका हम सो बापू असा सोना हमचे तोसु हमचे बाना कुशा सोना सामी बशे कुशा कुशा तालो सामी बशे कुशा मगा जीविते कुशा कुशा बाबोयना जीविते कोरे.
उड़ी बाबा किती रे लापीट किती रे शी होता मरे तो आवेश भरले मरे तिंगा उलो बाबू तू जाय ना मकडे आता पाच दिवस झाले जोर येत तोकली दुखता दुखता आवेश वगैरे अरे पाच दिवस झाले तोकली दुखता अरे ते कोरोना म्हणतात त्याची टेस्ट पण कोर मोरे वय वय केला टेस्ट केला चोईच की जात नेगेटिव्ह रे तू नेगेटिव्ह ते दोन दिवसांनी बरी जातली रे तुझी थंडी कसली मेसेज आल्या म्हाकाही दाखवय मरे कोरोना पॉजिटिव अरे बंटी कैसा आ रे अरे आज्ञल बाप मोगेले सगळे सोडून दे रे सामकी चोटपोटी खबर आल्या तुका की झाले की झाले अरे तो लापीट आसा नु ओय ताका होय मरे ते कोरोना म्हणते झाला रे सगळे भाव आड मारतात ते कित म्हणत रे त्या कोरोना झाला वय त्याका बोललो मरे आणि तू आलो त्याच बुलेकू कुशी को आलो आवय आवय आज पडो तू त्रासान किरे म्हणता रे तू आ मने कसलो त्रासांत रे तू काय करपा पडले सेल्फ क्वारंटाईन 14 दिवसांक अरे 14 दिवसांक आणि सेल्फ क्वारंटाईन म्हणतात ते किरे रे तो इन्क्युबेशन पीरियड म्हणून असता 14 दिवसांनी तू समज झालो हा या झालो ना ते तू कटले 14 दिवसांनी त्या 14 दिवसात तू सेल्फ क्वारंटाईन जाव तू काय बरे आणि दुसऱ्याकूय बरे तर आता तू सेल्फ क्वारंटाईन कळलं तुका बाहेर वचपा नु अरे हिंगा येलो म्हणून त्रासान पडलो मरे आता घराकडे 14 दिवस रावपाचे आहे बरे तर आज्ञल बाप तू म्हणता जाल्यार हा ऐकता तुगेले आणि किती त्रासान पडलो रे बाबा स्प्रेड जाता हांव आनी त्या मिलांडू मेळपा वचना माय हांव आनी वचना हांव भायर वसो ना आयज सावन भितर रावतलो हांव येद्या नाचता फोन येवपा होला कॉन्टेंट अरे अरे तू भोजन नाही मरे रावत मरे हा तुम्ही बस स्टॉपाचेर अरे ते सगळे सोड रे तू जाणा कि झालं ते लापिटा वयल मी लापिटा कि झालं वयल हॉस्पिटला तुम्ही कोरोना झाले तू आणि मात सांगना का बाहेर सोर म्हण हा येणा तुक मेळपा अरे अरे बेस्टे ड्रेस रे ते काय जाईन रे अरे म्हाक चयला हांव सकाळी थंय भोंवत आसता चाव पिलो मागीर न्यूज पेपर हाडलो मागीर गेलो हय गरजेक बेश्टे रे बेश्टी कांय ना बेश्ट चोवपाक वयतले हांव सारकी हा जाय म्हणून मागीर येयलो रे कितें जालें म्हाका आजून बरां आतां लोक सांगता मग मास्क घालना आसलो चय ना मास्क चय मागीर अरे तें सगळें सोड आनी नीट घराक वस वय सगळें स्प्रेड जालें मरे कोरोना आनी तूं भायर भोंवता अरे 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 आम गोयकारांक कांयच जायना रे अरे भिवपाची गरज ना रे हा गोयकाराची इम्युनिटी स्ट्रॉंग आसा तुज होड्या वचना हे मागीर कित मागीर भायर वचनाक म्हणटा अरे येना मरे तूं फायनल मरे तुगेले ना ना हांव आनी येना मेळपा तुका तूं येनाका हांव एकलो वयता खूंय वयत रे फुर्र डायरेक्ट चंद्रा Contiendo. I am back. तुम सांगत हा द बेस्ट वे नू द बेस्ट वे टू फाइट अगेन्स्ट कोरोना इज यू डोंट गेट इन्फेक्टेड एंड दोज हू हैव रिकवर्ड डोनेट प्लाज्मा सेव लाइफ टुगेदर वी फाइट अगेन्स्ट कोरोना